भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 हे सकाळच्या वेळा देवाचे उतार 214व्या दिसाची बासोणी आज आमकां अशें म्हणटा. ह्या एका बासोणेचेर आज पातयेनी दवरून हो सोमारचो दीस आमी आराम करया. कित्याक तो देव आमकां आज बुजयतालो देव जावन आसा. हांगा अशें म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. आज कामाक वता आसतना हे मागणे तूं आयकोन आसाय जावं फो, घरा बसून ते मागणे आयकत जावं फो, खंयच्या राटावळेंत आसूनी आज देवाची उतार तूं आयकत जावं फो. हे उतार तुज्या जिवितान काम करूं दी. हे उतार दोंदराची तालवारी बरी तुज्या जिवितांत आज परिवर्तनाचें काम करूं दी. देवाच्या उतरान आमच्या काळजां मन दादोशीत जावं दी. देवाच्या उतरान आमच्या मुतींतली सगळी झाडाय नापयस जावं दी. देवाच्या उतरान आमी वर्ती सगळ्यात मेळून दिया. सकाळच्या वेळा उतार म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, जाणे तुका तुझे नाव दिले. झरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 म्हणटा की तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आधी तुझ्या विशयांत कळीत असते, तुझ्या विशयांत कळीत असते. तुझे नाव तो वळखतलो, तुझे नाव तो जाणा. ताणें तुका दिल्लें नाव जावन आसा. हांगा म्हणटा की जाणे तुका तुझे नाव दिले, तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो. कित्याक तूं बुजवणदार. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसो तुजो देव, तुजो रचणार, तुजो पसणार, आज तुजो हुस्को घेतलो तुजो रचणार तुका कंटिन्यू बुजयते आसा, कंटिन्यू बुजयते आसा. हे चिंती नाकात कोण आमकां बुजोवंक घेता, कोण आमच्या आदाराक येता. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की देव मात्र तुझ्या आदाराक येवंक शकता. देवाचो आदार खरो आदार. देवाची बुजवण ती खरी बुजवण. संवसाराची बुजवण तात्कालिक, मनशाचो आदार तात्कालिक. मनशान वयर उबारल्यार थोडोस वेळ कित्याक मागीर ताजो हात दुखता सकयल घालता. देवान वयर उबारले वयस जाला म्हज्या मोगाचेर खंयच्याच वस्तूक सकयल घालूंक जायना. कित्याक देवाचो हात बळवंत, देवाचो हात सक्तेच जावन आसा. त्या हातान म्हजी
आनी तुझें नांव ताणें कांतयल्लें आसा. त्या खातीर म्हज्या ताणें वयर उबारलें वयसला ते कोणाच्यान सकयल घालूंक जायना. वयर उबारतले लेगीत आज आमी पातळी दवरूंक जाय. आज आमकां उंच उबारतले लेगीत आमी विश्वास दवरूंक जाय. तो ओन्ली देव मात्र. ताती एक घडी आमचे तोंड धांपया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा तुका आमी दिनवासता. बापा तुका आमी होगळसिता. बापा बापा तुझे रास पदवेची काकोतीची हर एक दिसा तू म्हजो मोग करनासाय. हर एक दिसा तू म्हाका राखोनासाय. हर एक दीस तू म्हाका सांबाळनासाय. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्घा दिता. हांव तुका वाकणटा. हांव तुका दिनवासता. मोगाच्या आज एक उतार आमी आयकत आसा. Matthew chapter 7 verse 24. Matthew chapter 7 verse 24. इकडे वाचूया आमी. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा. आयकल्यार मात्र पावना, आयकता आनी पाळटा. आनी आज देवाचें आयकत आसतना वाचता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय. जेन्ना पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन शिकोवन दिता आसतना कितल्या लोकांच्या काळजांत उसो पेटला बरी जालो आनी आपआपल्या माय भाशेन तांकां आयकशें जालें. पवित्र आत्मो त्या सुवातेर काम करूंक सुरू केलें. त्या खातीर म्हणजे ह्या दिसांनी देवाच्या उतराच्या बळवंत सक्तीचेर पातयेवंक जाय. देवाचें उतर दिवंक जाय. पेल्याक देवाचें उतर दिवंक जाय. आज आमच्या घराब्याक कुटुंबाक सैरेदेरांक देवाचें उतर विस्तरून वचूंक जाय. देवाचें उतर सकत आसा. देवाचें उतर जीव आसा. देवाचें उतर बळ आसा. म्हज्या मोगाचें देवाचें उतर आमचें जिवीत परिवर्तन जाता. पातका सांगता सुटका मेळटा. देवाचें उतरांतल्यान सासणीक जिवीत म्हाका आनी तुका लाभता. त्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा ह्या संवसारांत विसरून काडला. मुखार वचया. तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी. पळय देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी तो पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी. खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी. म्हज्या मोगाचेर पळया कायनाचें आनी आबेलाचें जिवीत. आबेलाचें घर ताणें खडपाचेर बांदलें. खंयच्या फातराच्या खडपाचेर न्ही. इवन फातर जावं तांबडे फातर जावं दुसऱ्या फातराचेर न्ही. बावार्थ म्हणल्या खडपाचेर आबेलान घर बांदलें. त्या खातीर ताणें बावार्थान तो जिवंक लागलो आनी ताची बली जे कितें देवाक ताणें दिलें ती मानवाली. देव संतोष जालो, खुशाल जालो. कायनान रेवेचें घर बांदलें. इकडे पळया कायनाची तो मोसो रूप जालो. मोसराद्वारे तो सकयल पडलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आबेला बरी आमचें घर आमी खडपाचेर बांदलें जावंक जाय. पळया म्हज्या जुजेचे आनी जुजेच्या भावांचें जिवीत पळया. जुजेच्या भावांक जुजेर मोसोर आसलो जाल्यार जुजेन बावार्थ म्हणल्या त्या खडपाचेर आपलें घर बांदल्या कारणा खातीर सगळ्या ताच्या पैणांत, सगळ्या ताच्या कश्टांत, सगळ्या ताच्या इराऱ्यांत देव जुजे सवय रावलो. देव जुजे सवय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां देवान जुजेचे वर्ते काम केले. इजिप्टाचो कारभारी जावन पावलो जुजे. आज बावार्थाच्या बुन्यादीचेर तुजें घर बांदलें वयस जाल्यार तूं एक दीस एक वर्तो कारभारी जावन पावतलोय. मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर आज एक घर बांदलें वयस जाल्यार सासणी जिवीत हांव आनी तूं जोड घेवन पावतल्या. पळया म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनगोचें जिवीत पळया. बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर बावार्थ म्हणल्यार त्या खडपाचेर तांचें घर बांदल्या कारणा खातीर रायाकी कांय करूंक जावना, उज्याकी कांय करूंक जावना. सगळ्या मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी ती जावन पावली. आज तूं आनी हांव लोकांच्या नदरे मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी जावंक जाय. त्या खातीर आज आमचें घर आमी खडपाचेर बांदूंक जाय. परतून पळया हान्ना आनी पेनेनाचें जिवीत पळया म्हज्या मोगाचें. हान्नान आपलें घर बावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर बांदलें. जे कश्ट देवाच्या मंदिरांत गेली, देवाक उलो मारूंक लागली, देवाचेर विस्वास दवरलो तिणें. म्हज्या मोगाचें तिका तिजे भितर आसता म्हज्या वांसडपण म्हणलें एक खत देवान कान उडयली. मात्र न्ही बावार्थान ती जिवंक लागली. परत सामुएलाच्या मागीर देवान त्या भुरग्याचे देणे हान्ना फावो केले. पिनेनाची जितो मोसर आसलो त्या खातीर पिनेना कांयच करूंक जावना. म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत आमी बावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर आमचें घर आमी बांदिल्लें वयस जालां. कोण कितेंय करूं दी,
खंयच्यारी तुमकां त्रास दिवन दीत, सतोवन दीत, अन्याय करूं दीत, वायट करूं दीत, जांफरो तुमची भुरगीं आज कितें कलबलो जाला जांफरो, देव तुमच्या सांगात आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां पळय म्हज्या मोगाचें Luke chapter 17 verse 5. Luke chapter 17 verse 5. इकडे वाचूया. एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागी म्हणाले, एक पावटी धर्मदूत सोम्याला घेऊन म्हणा लागले की आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय. आमी असकर म्हज्या मोगाचें कश्ट, प्रॉब्लेम्स, इराराय दंडुळणी येयल्या वेळा आमचो भावार्थ हालता. कोणी कितें म्हणल्या वेळार आमचो भावार्थ हालता. आमी दंडळटा म्हज्या मोगाचें मुखार वचया. सोम्यान तांकां सांगले, सोम्यान तांकां सांगले, एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ जर तुमकां आसा तर ह्या तुतीच्या रुखाक ह्या तुतीच्या रुखाक तुका हुमटून काण दर्यांत वचून उबो जा. दर्यांत उबो जा म्हणले वयस जाल्यार तो जातलोस. तो जातलो. हे तुतयेच्या रुखा हुमटून तुका हुमटून काड आनी वच दर्यांत उबे राव म्हणलो वयस जाल्यार तो जातलोस. तितलो आज सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ म्हणटा जेजू आसा. म्हज्या मोगाचें भावार्थाद्वारे असर आमी अनुभव करूया. भावार्थाद्वारे म्हज्या मोगाचें देवाचो ताळो आमी आयकून घेवया. भावार्थाद्वारे जायतीं कामां आमी करयात. म्हज्या मोगाचें आज भावार्थ आसा जाल्यार आमकां हर एकला भावार्थ आसा. आमकां गोत आसा, कळीत आसा की आमकां जेजू आमच्या खातीर येयला, जेजू असर्या करता, जेजूचेर आमी गुण जाता, सगळें आमकां कळटा. सगळें आमकां कळटा. तांतूय देवसार म्हणटा कितें सायबा ल्हानता तूं क्रिस्तांव, तुका नवो न्हय, तुका सगळें कळीत आसा. हे पर नवें न्हय. जेजू करता वय, तूं तुजे इतल्या राव. जायते बरें आमकां देवसार फुलयता आनी देवसार आमकां तेंच वळाक करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज आमचो भावार्थ आमी वाडया, भावार्थान आमी घट जावया. कशें म्हज्या मन श्रद्धाक मेळशे आबेदन तो गाय त्या गाय जाणा तरणाटे ते उज्यान उडयता आनी तांचो भावार्थ इतलो घट आसलो की ते म्हणटात की राया आमच्या देवाक उज्यांतल्यान निवारूंक जाता जाल्यार आमचो देव निवारतलो, ना जाल्यार आमच्या देवा खातीर आमी मरोंक तयार आसतले. आमी फाटीं पळोवचें ना. कित्याक आमी सकाळी दनपारां सांजे आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. त्या देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिलां. त्या देवा थंय आमी हंदवण आसा. त्या खातीर तो देव आमकां राखतालो, तो देव आमच्या सांगात आसतलो. त्या खातीर साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक आसा देव आमच्या आदाराक पावता. मोगाचें न्हू भावार्थ आज भावार्थान घट जालें वयस जालां सोमेची हर एक सकत आमी अनुभव करयेत. त्या खातीर हर एक एवकरिस्ताच्या मिस्र बलिदानान म्हज्या मोगाचें न्हू जेन्ना उंडो मरता आसतना, उंडो आसते मास जाता आसतना, म्हज्या मोगाचें न्हू वायन आसते रगत जाता आसतना जर भावार्थान त्या वेळा सोम्या हो उंडो आज तू मास करते असे, हे वाईन तू रगत करते असे, आज म्हजें जिवीत परिवर्तन कर, म्हज्या कुटुंबांतले समस्या पयस कर, आज नवें जिवीत म्हज्या भुरग्यांक लाभय, वायटा तो निवार. जर एक उतर त्या वेळा मागशी वयस जाला वर्ते अजाप तुज्या जिवितान त्या वेळार घडतले, त्या वेळार घडतले. म्हज्या मोगाचें म्हज्या जिवितान 18 वर्सां प्रायचेर हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या रितीर गेल्या वेळा मोठो असलो पांय ज्या आराधनान नीट जालो, चलोंक सायनातल्या पांयांक जेजून घटाय दिली, सगळं पांय फुटोन रगत येवचे त्या पांयांक म्हज्या मोगाचें जेजून संपूर्ण बऱ्यापण लाभयले. त्या दिसा आज पर्यंत एवक्रिस्ताची सकत दिसान दीस हांव अनुभव करता. त्या खातीर एवक्रिस्त बळवून जावं रावा. प्रत्येक तांकां अपुर्वाची टेस्टिमनी आसा. ह्या भुरग्याक ब्लड कॅन्सर म्हणलें डॉक्टरान, कशें देवान ताका आपूण बऱ्यापण लाभून ह्या पिडेन तावन बऱ्यापण लाभय लागी तांची टेस्टिमनी तुमी आयकत राहा. त्या गायनान देवाक आमी अर्घ दिवन हांगा दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, हालेलुया. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. अर्घ तुका
तुका जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो हांव जोस्फीन उलयतां युकेसान. हांव म्हज्या सुन्याची टेस्टिमनी दिवंक आसता. म्हजी सून प्रेग्नंट आसलेली आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलेलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका आनी मागोवंक लायलेली आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी तें हांव रिपीट करीत आसलें आनी त्या लागीं मागतालें बरे भाशेन त्याची डिलिव्हरी जाल्या पुरो म्हूण. त्याची डिलिव्हरी बरे भाशेन जाली आनी ताका बाबा जालो, बेबी बॉय. हांव थँक्यू म्हणटा ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक आनी तशेंच देवाक आर्गां आनी महिमा दिता. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. आम्ही जण ऐकले ही भासोनी उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक असो उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोंक काळोखान निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आम्ही देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना.
हांव कडियाळांतल्यान उलयतां. म्हज्या पुताक आमी सुमार तेंपतावन सैरीक सोदून आसल्या एकी सैरीक समा मेळोंक नातली. उपरांत आमी ब्रदर प्रकाशाक वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. उपरांत आमी कुटुंबाच्यांनी मागोवन आसल्या ताका बरी सैरीक मेळ्ळी. उपरांत ताचें काजार कितेंय अडकळ नासतना बऱ्या तरान जावंक आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ताचें काजार बऱ्या तरान जालें. म्हज्या धुवेक बरें काम मेळचे खातीर आमी मागोवन आसल्या ताका बरें काम मेळ्ळां. आमच्या कजिनाच्या दोगा भुरग्यांचें देणें नातलें त्या खातीर आमी मागोवन आसल्या तांकां तें फावो जालां. म्हज्या भयणीक सुमार दीस जावन बोट दूख आसलें. कितले वखद केल्यार गूण जायनातलें देखून आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी कुटुंबाची वाचतल्या. आतां बोट दूख गूण जालां. आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची मेसनार आशिर्वाद मागता. आमच्या कुटुंबाक केल्ल्या सर उपकारांक देवाक आमी अर्घ दिता. तशेंच जेजून आमकां साबार उपकार केल्यात. अर्घ जेजू, होगळप जेजू, स्तुती जेजू. हांव पुत्तूरच्यान उलयतां. हांव म्हजें साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका एक भुरग्याचें देणें लाभलें. दुसऱ्या भुरग्याच्या देण्याक आमी फाटले 4 वर्सां राखून आसली. ताका बसोत आमी ब्रदरा कडेन मागूंक सांगलें. ब्रदरान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ती आमी सदां न्हीद रिपीट करन आसली. आतां हांव 3 म्हयन्याचें गुरवार आनी तशेंच हांव गुरवार जावन 1.5 म्हयने जाताना म्हाका युट्रसांत ब्लड क्लॉट प्रॉब्लम आसा म्हूण सांगलें. ताका बसोत परतून आमी ब्रदरा कडेन मागूंक सांगलें. त्या वेळा ब्रदरान आमकां एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां न्हीद रिपीट करनासली. परतून स्कॅनिंग करतना फूल गूण जाला म्हणून डॉक्टरान सांगलें. देवान म्हाका भुरग्याचें देणें दिल्लें आनी ब्लड क्लॉट प्रॉब्लम गूण केल्ल्याक म्हजे खळजतान अर्घां दिता. तशेंच आमकां बसोत मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें कर म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. इकडे आमचे दोळे दापया. हात आमचे उक्ते धरुया. बाप्पा, ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. बाप्पा, आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी लाभय. आमच्या भुरग्यांक तूं जाणवायन भर. आमच्या तरणाट्या बाप्पा तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे दैवीक शक्त्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे तुझे कृपेन भरून दी. बाप्पा, बाप्पा, आज मागता हांव बाप्पा. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला पिडेन आसा, कॅन्सर वळवळते आसा. बाप्पा, आज तांचे दया दे बाप्पा. आज तांचे कश्ट परिहार कर बाप्पा. बाप्पा, आज मागता हांव तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय बाप्पा. आज तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव बाप्पा. बाप्पा, आज कोणाक कश्ट आसा, पयशाचे कश्ट आसा, काम ना, रिणार आसा, आज तुमचं वाट दाखय बाप्पा. वाट दाखय, वाट दाखय. हे सकाळच्या मागण्या ऐकताना जण एकल्या भाव भयणीचेर आशिर्वादीत कर. तांची गरजो, तांचे उण्यापण जसकत काय पयस कर. युट्यूबाद्वारे तुझे उतर ऐकत असताना सगळे तांचे अडकळे पयस आज कितें हाताक आला ते काम पोंता पोंते मात्र न्ही. संवसारांत ते जण एकले भाव भयणी भावार्थान जीव त्या कृपा बळ सकत लाभे म्हणून तुझे परतन मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू प्रत्येक ह्या दिसांनी आमच्या पोट्टा डिवायन रिट्रीट सेंटर रितीर आसा. माग्या जण एकले एकामेका खातीर अजुनूय माग्या जण एकले समेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. तशेंच ह्याच आयतारा, सोमारा, मंगळारा प्रत्येक युकेंत आमची कुटुंबाची आनी इन्नर हिलिंग रिट्रीट. तशेंच शनिवारा आयर्लंडांत रिट्रीट माग्या ह्या मांडावळ्या खातीर आनी थंय आसता जण एकले येया आनी समेचे वर्ते सकते आमी अनुभव करया. आमेन. मुखले अनाउन्समेंट आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू आज 13 तारीख नोव्हेंबर विशेष मांडव कार्मेल आश्रम कटकेरे कुंदापूर तालुको विशेष मांडव त्या सुवातेर दनपारा 2 ते 5 वरांपर्यंत अर्घा वाकाणी शिकोवण आनी पवित्र सक्रामेंत विशेष आराधन आनी मिसाचे बलिदान. सांगा एकामेकाक येया ह्या थोड्या वेळाच्या आराधनांत जण एकले भाग्या आनी समेची दैवी सकत दैवी कृपा आमी जण एकले अनुभव करया. सांगा एकामेकाक येया आजच दनपारा 2 ते 5 वरांपर्यंत. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेतावन 17 तारखेपर्यंत
डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचें बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 18 नोव्हेंबर तो 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 पार 2 तावन 5.5 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या तिसऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारीखेर आयतारा 2 पार 3 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 20 तारीखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारीखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. बेळगांवतान उलयता. हांव म्हजे 3 साक्ष दिवंक आसता. साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्या बक्षणे मागता. पयली साक्ष म्हज्या भयणीचे फ्रेंड सिस्टराची. तांची भलायकी मस्त बरी नासतना ICUंत एडमिट करलेले. पुरो जाणांनी तिची आसा सोडलेली. जाल्यार आमी ब्रदराक पिटिशन बरोवन गायलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी रिपीट केलें आनी ती 10 दिसां भितर ICUंत जावन वॉर्डाक शिफ्ट जाली. आनी थोड्याच दिसांनी ताची भलायकी कंप्लीट बरी जाली आनी ती आतां स्कुलांत वावर करून आसा. तिका बरी भलायकी फोव केली धन्य देवाक. जेजू क्रिस्ता काळजांत नरगान दिता. दुसरी साक्ष म्हज्या पुताची. तो शिकूंक मस्त आळशी करतालो आनी ताका शिकूंक कश्ट जाताले. ताणें शिकयल्लें कांयच ताका मतींत उरूं नासलें. ताच्या खातीर आमी ब्रदराक पिटिशन बरोवन गायलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करून आसलें. ताणें सेकंड PU एग्जाम बरी करून बरोवन बरे पर्सेंटेज घेवन ताका जाय जाल्ल्या कॉलेजींत सीट मेळ्ळी. तो आतां फर्स्ट इयर डिग्री करून आसा. देव ताका मस्त जाणवायेन बरो आनी ताका बरें करून शिकूंक आदार दितलो म्हूण मागता. तिसरी साक्ष म्हज्या दुवेची. तिका एक बरें काम मेळचे खातीर ब्रदराक पिटिशन बरोवन गायल्लें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी बरें करून रिपीट केलें आनी देवान तिका एक बरें काम फावो केलें. तें आतां काम करता आनी शिकप बी दर्शन आसा. देव ताका ताकद आनी बळ दिवं आनी बरें करून शिकूंक जणवाई दिवं म्हूण मागता. आनी ताका बरी भलायकी फोव करून दी म्हूण मागता. आनी आमकां देवान मस्त उपकार फोव केल्यात. इतले उपकार फोव केल्या देवाक जेजू क्रिस्ता काळजांतलो उपकार ठेयता. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक, ब्रदर प्रकाशाक, फादराक, डिकन्साक आनी डिकन्साक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या वावराचेर देव मस्त आनी मस्त आशिर्वाद घालून दे आनी संवसाराच्या पंथांतल्यान पंथा पर्यंत तांची सुवार्ता प्रसारण दी म्हूण मागता. अर्गान तुकां जेजू, होगडाक तुकां जेजू, जय जय तुकां जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Myself Vicky from Mumbai. First of all, I'd like to apologize for giving my testimony late. My wife was having severe lower back pain and we sent a petition to Divine Mercy team and we received the word of God. We repeated daily and she is completely healed now. My second testimony is my daughter is about 16 months and was not willing to have her food. She used to cry in every meal and we put the petition to Brother Prakash and we got the word of God and kept repeating the same, and now my daughter is
eating food as well and never cries while eating. I was not feeling well and I was admitted in the hospital for having typhoid, and I became very weak. Me and my family keep repeating the word of God, and now I am completely healed. We thank God for many miracles we have experienced in our life, and we thank Brother Prakash to bring us close to God and understand the word of God. We thank his team for praying for us and for everyone who is in need. Love you, Abba Father. Love you, Jesus. Love you, Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हजें नांव जेनिशा आनी हांव म्हजे मांयची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हजी मांय पडून तिका पेंटाक मार जाल्लो. डॉक्टरांनी तिका ऑपरेशन करीचें म्हणलें. आमी डिवायन मर्सी प्रेयर टिमाक पिटिशन घाल्लें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून आमी सदांच मांय खातीर मागतलें हांव. 1 विका उपरांत डॉक्टरांनी ऑपरेशन नाका म्हणलें. मेडिसिन्सान ती गूण जाली. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी अर्गां दिता आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयार जावन उलयतां. हांव थोड्या तेंपा खातीर बैला गांवांक वचून आसलेली. ते जाल्यार म्हाका दांताच्या सायडाक एक दूख आसली. हॉस्पिटलाक वेच्या स्थितीर नासली. ब्रदर प्रकाशाची मागणी आमगे दाळांय आयकून आशिल्ली. ते जाल्यार सक्रामेंता मुखार हांवें मस्त मागलें. ही दूख गूण जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हूण बसयलें. दुसरे दीस सकाळीं म्हजी दूख गूण जाली. जावं देवाक अर्गां आनी होगलाप. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताच्या कुटुंबाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू.